लिगल बिगल कितें जाता दोन गजाली घेवन आयले. एक म्हणजे पयलीं म्हणजे तुमी राजकारणी म्हणल्यार डावटान पळयता बरोबर. तशें आमकां पळोवनाका. आमी तुमचो जो विशय आसा तो गोवन न्यूज हब म्हाका दिसता हांगा गोवन न्यूज हब आयिल्ले तांचे तुमचे इंटरव्यू घेतले तेन्ना आमकां खरें कितें तें कळ्ळें. म्हाका दिसता मेळावली जेन्ना विशय आयिल्लो न्ही, मेळावली जेन्ना अशाच प्रकारचे सैम थंय आशिल्ले, थंयच्यान लोकांनी धांवडावन घाले आनी आज परिस्थिती अशी आसा की आमी ते बाकीची तुमची जागा आमी पळोवंकूच ना आनी स्थानूय पळोवना, पूण बेतोड्याच्यान भितर सरता आसतना जो रस्तो आसा आनी दोनाय सायडीन जे जंगल आसा ते पळयत जाल्यार ते डिस्ट्रॉय करून रस्तो हाडल्या शिवाय हांगा IIT येवपाक शकना. सो आमचो मेन इशू जो आसा, मुद्दो आसा तुमच्या बरोबर वांगडा रावपाचो आनी ताका लागून जर कायदेशीर लढाई करची पडली, हाका एनवायरमेंटल क्लियरन्सीस आसतले, खूब गजाली आसा. जर राजकारण अशें चल्लें की BJPन किंवा सरकारान हे तुमचे लादपाचोय जर प्रयत्न केलो जाल्यार ताका आमचे मनीस आसतनाय कायदेशीर रित्याय ताका कशें कितें ओपोज करतलो तें करपाक आनी ताजो तुमकां सांगपाक की आमी तुमचे बरोबर आसतले म्हणून आमी हांगा आयला. म्हजे बरोबर आमचे श्रीकृष्ण परब, हाका तुमी पळयला आसतलो टीव्हीर दिसता तो खुबदां. आमचे सुरेल तिळवे तो इनफॅक्ट मडकय आनी हाजेर ते एनवायरमेंट रिलेटेड जे आसा ताजेर ते सगळे हांचेर ती कमिटी आसा, पर्टिक्युलरली गांवाचें रक्षण एनवायरमेंटली कशें करप ताकाय आमी मुद्दाम पळयला. संदेश काणकोणच्यान आयला. बाकीचे आमचे जे बरोबर कोण कोण आसा ते वेगवेगळ्या रितीन आपल्या आपल्या हातून एक्सपर्टीज घेवन आसा. सो तुमचो जो विशय आसा तो आतां गांवा पुरतो मर्यादीत उरूंक ना, तो गोंयभर पावला म्हणजे आमच्या काना कडेन पावला. तो गोंयभर कसो व्हरपाचो ताका तुमचो सपोर्ट आमकां लागतलो. सो तुमचेय विचार आमकां कळपाक जाय. जे हांव समजला त्या प्रमाणे 19 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा तातूंत भितर एक सुमार 5 लाख सुमार टेनंटेड आसा, जी तुमी कसता, तुमच्यांतलेच लोक कसता बरोबर. आनी एक 4 लाख प्रायवेट फॉरेस्ट, 5 लाख सुमार प्रायवेट फॉरेस्ट आसा. सो 19 लाख स्क्वेअर मिटरांतली 9 लाख सुमार जमीन अशी आसा जी आनी कोणा कडेन तरी टेनंटेड बारीकशे अशें हां हां अशें काजी आसा. म्हणजे सगळ्या सरसकट सगळीच जमीन अंडर कल्टिवेशन आसा. एक कल्टिवेशनाचो विशय आसा, एक जनावरांचो विशय आसा आनी एक एनवायरमेंटलाचोय विशय आसा. सो एक तुमकां हांव आश्वासन दिता, आश्वासन म्हणजे पॉलिटिकल आश्वासन न्ही, हांव मंत्री न्ही, पूण एक गोंयकार म्हणून एक आश्वासन तुमकां दिता की हें सगळें डिस्ट्रॉय करून हांगा IIT हाडपाक आमी दिवचे ना. तुमचे खातीर ताय म्हाका हांवूय, कारण तुमी सगळो गांव एकठांय रावन उठला. गोंयची एकूच प्रॉब्लेम आनी तो म्हणल्यार गोंयान जेन्ना जेन्ना राजकारण इंट्रस्टेड आसता सरावंडींग डेवलपमेंट करपाक तेन्ना डिवायड करपाचो प्रयत्न जाता. ब्रिटिशांनी तें केल्लें, म्हणजे ब्रिटीश भारताचें राज्य कित्याक करपाक पावले की डिवायड जाले. ऑफकोर्स तुमच्या हांगा वेगवेगळ्या राजकीय पक्षा बरोबर विचार आसतले, राजकीय पक्षा बरोबर मैत्री आसतली, सगळे येतले आनी तुमकां डिवायड करपाचो प्रयत्न करतले, सेपरेट करपाचो प्रयत्न करतले. तें मात जावं नाका. फाल्यां तुमचो गांव एकठांय रावलो गांवा खातीर, तुमच्या उत्पन्ना खातीर तुमी जी हांगा जमीन कसल्या ताचे खातीर जे तुमी एकठांय रावले ते तशेंच रावपाचे, इतलेंच आमी तुमचे कडेन मागता. बाकी तुमचे बरोबर आमी कशे रावतले, शेवटचे रक्ताचो आमचो ड्रॉप आसतसर आमी रावतले. रस्त्यार हांगा न्हिदचे पडले, आमचेर ज्यो गाडयो घालून व्हेल्यो जाल्यार आमी ताका तयार आसा. हें तुमकां आमी आश्वासन दिता. बरोबर मरे? जे सगळे आसा. आमचो विनय बाबूय येता, विनय आमचो STचो हे लिडर तो आमचो हाका. आनी मॅक्सिमम हांव जो समजता ते प्रमाणे की हांगा जो आसा तो प्रत्येक जो मूळ गोंयकार आमी जाका म्हणटा ST समाजाची निगडीत तो आसा. आनी तांणीच जमनी दाखोवन दवरल्या गोंयच्यो, कारण आयज एग्रीकल्चर उरला ते म्हाका दिसता तुमकां लागून उरला. नाजाल्यार जायो बियो विकपाच्यो लोकांनी बंद केल्यो. तुमचे सगळ्यांक बेस्ट जायो, सगळ्यो जायो हांगाच्यान येता म्हणून कळ्ळें आमकां. गोंयकारांक हें खबर नासलें की मॅक्सिमम जायो ज्यो येता त्यो कोडारच्यान येता म्हणून. ना ना आतां कळ्ळें न्ही, म्हाका खबर. तुका सांगू, आमच्या पुलार मांडवे पुलाचेर ते 2-3 जाणां बायल रावतात, तातली एक हांगची. म्हाका दिसता ती तुमच्या सोयऱ्या भितरली आसूंक शकता कोण, कित्याक ती म्हणपाली कोडारच्यान आमी हाडटा जायो म्हणून. सो गोंयान म्हाका दिसता ज्यो जायो पावता त्यो सगळ्यो हांगच्यान पावता. अशें न्ही घेवपाक. हां सो खंय ना खंय तरी तुमच्या कोमद्यादीनूय तुमकां फटयलां अशें आमकां दिसता. कोमदादीन जे हांगाच्यान कन्सेंट दिला, कोमदादीन तुमचें सांगलां की हांगा 19 लाख स्क्वेअर मिटर अशी जमीन आसा जी पडीक जमीन आसा म्हणून. म्हणजे
ह्या हो विशय तुम्ही गांवकर जे तुमच्या हांगा कोण आसा तांणी घेवचो पडटलो आनी ताका जर कायदेशीर कितें तुमकां गरज लागता कितें बरोवपाची कितें करपाची जाल्यार आमचो सुरेल आदवोगाद फोण्या ऑफीस आसा चड पयस येवपाची गरज ना कितेंय करपाक जाय कितें जाल्यार म्हाका दिसता हांव सुरेलाक विचारनासतना सांगता की तो फुकट सगळें करपाक तुमचे बरोबर आसतलो बरोबर मरे सामको आनी प्रश्नच ना म्हणजे ह्या गोश्टीचो सो ही लढाई जी आतां जातली सुरू ही फक्त तुमच्या पुरती मर्यादीत ना ही सगळी आमची लढाई आसा आमची म्हणजे गोंयकारांची एक असो प्रोजेक्ट आमचेर घालपाक सोदता ही ज्या जाग्यार हांगा गरज ना हांगा हे कित्याक लागून करता तें म्हाका दुबाव कित्याक लागून येता की खंयच्यो तरी सायडीच्यो जमनी खंय मिनिस्टरान घेतल्या आसतल्यो कित्याक कॉलेज जेन्ना येता वो IITन शिकला पूण खंयचीच IIT अशी जंगलान ना ती जंगल सोदून कल्टिवेशन करून डिस्ट्रॉय केल्ली हांगा आसा वाघ ते वाघ नात म्हणटा ते भाऊ कशी परिस्थिती आसा तुमकां हांव गजाल सांगता हां आदी गांवांची नांवांय तशीच दवरताली वाघ दिसलो की वागाटो जालो बरोबर नाही तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार गोंय सरकार तयार ना मानपाक की गोंयान वाघ आसा म्हणून आनी पट्टेरी वाघ आसा म्हणून ते पट्टेरी म्हणना फुडें तुका बिबटो काय म्हणून विचारता आनी तुज्या तोंडांतल्यान म्हणून घेता रे बिबटो काय म्हणून बिबटे वाघ न्ही हे बिबटे सो न्ही मुद्दो तुमकां सांगता हांव गजाल सांगता आमी खोला गेल्ले काणकोण आशिल्ले रातच्या 11 सुमार खोतीगांवच्यान नेत्रावळी वचपाक भायर सरले मदल्यान एक रस्तो वता जंगलांतल्यान आनी देंवले आमी अशें एक धबधबा म्हणून पळोवपाक गाडयेन पूण सरकार आमी पळयल्ल्या गोश्टींचेर तुमी ते म्हणजे गोंयकार कुड्डे आसचे पळयले तुमी जे म्हणटा काल भायर सांगले आमी वाघ पळयला म्हणून दोन कितें गोरवां मारलेली आनी बिबटे गोरवां वाघ पळयला तुका हांवें फुडें यो यो फुडें तूं फाटीं कित्याक रावला आमी सगळ्यांनी आयकलां कितें काल आमी सगळें आयकलां तुवें जें सांगलां तें आयकलां म्हाका दिसता हांगा सगळ्या भितर जाणटो मनीस तूं आसा तुमच्या पेक्षा चड कोणाक खबर आसचें ना हांगा कितें चल्लां तें एक तुमचो नातू म्हणून सांगता नातू कसो पळया हांगा IIT आमी जावपाक दिवचे ना तुमी बरोबर आसा घट्ट रावा सगळ्यांक घट्ट आसा हांगा आमी हांगा पावतले म्हणून आशा ना इतलो स्ट्रेस आसता पूण तुमची घटसाण तुमच्या कामांतल्यान जमनी कसल्या तातूंत आयल्या सो कायदेशीर लढाई लडटा आसतना तुमचें हांवें आयकलां त्या प्रमाणे 1975 प्रमाणे तुमी थोड्यांचे टेनंट म्हणून नांवूय लागल्या परचेज केल्ली आसा सो परचेज केल्ली जमीन 18K अंडर जी आसा पळय न्ही ती जमीन सरकार तुमचे कडल्यान काडून घेवंक शकना तशी ताका कायदेशीर पद्दत आसा आनी ती पद्दत फॉलो करनासतना कितेंच करपाक शकना सो तुमी आज त्या जमनीचे ओनर जाल्ले आसा आनी तुमी जमीन ती कितें कमर्शियलाक यूज करना सगळे जाण अजून एग्रीकल्चर कल्टिवेशन शेतां करपाक काजू करपाक करता सो केदेंय व्हडलें राजकारण जावं आनी केदेंय व्हडलें कोणीय येवं तुमची जमीन आमी तांकां घेवंक दिवचे ना आनी ही हांगा जी IIT येवपाक घालपाक सोदता येवपाक आमी दिवचे ना हें आमचें उतर आमचे वयल्यान व्हरून कितें आसा आनी सगळ्यांक गोंयकारांक हाडटा आमी हांगा हे जर लादपाचो प्रयत्न जालो फोर्सान जाल्यार अख्ख्या गोंयकारांक हाडपाची जबाबदारी आमची खुद्द श्री कृष्ण हाडला बायन सुद्दां मारून बंद केला आमी 30 बायन 35 बायन वयर धरून नाही आमकां ह्या गोश्टीचें वायट दिसता न्ही भाऊ कशें आसा हें सगळें खंयच्याच सरकारी अधिकाऱ्यान येवन पळोवंक ना जेन्ना हें अनावन्स करता खातीर करच्या पयलीं तुमची कोमुनिदाद कॉम्प्रोमायज जाल्या आसत पूण सरकारी अधिकारी जो सांगता की हांगा येवंक जाय म्हणून डिक्लेअर करच्या पयलीं एकदां येवन नजर मारुली आमचे 2 आमदार आसा कॅप्टन वेन्झी आनी इंजिनियर क्रूज तुमी आयकलां आसतलें तांचे टीव्हीर खूब पळयलां आसतलें दोनी बरे खडेगाद आमदार दोगांयकय सांगता की हो विशय इमिजिएटली घेवन चीफ मिनिस्टरा कडेन वचा फाल्यां पर्यंत तांकां ते व्हरतले आनी तांकां दाखोवतले चीफ मिनिस्टराक कदाचीत सांगूय नासतलें कितें चल्लां तें पूण आमची जबाबदारी आसा तें दाखोवपाची आमी तें दाखयतले आनी जर दिसना आनी दोळे उगडना जाल्यार दोळे उगडटले आसा आमी तयारी लडपाक रेडी गरज पडली जाल्यार
एक रावपाक जाय सगळो गांव वांगडा रावपाक जाय एकठांय रावप आपल्या सामकें बरोबर important. रावपाक जाय एकठांय रावप सामकें इम्पॉर्टंट तुमी फक्त उलो मारा आमकां 40 मिनटां लागता मॅक्सिमम हांगा येवपाक 40 मिनटांच्यान 1 मिनीट चड लागचें ना आमी आसतले हांगा तुमचे भुरगे शिक्षीत आहा कळटा बरोबर शिकलात मरे नोकऱ्यो ना आनी एग्रीकल्चर कर म्हणटा सरकार आनी ह्या सायडीन शेतां गांव लोकांची चोरून व्हरता हें कशें जातलें एग्रीकल्चर फार्म आसा हां एक भुरगो आमचो कामां ना मागीर आनी हे आयआयटी हाडून हे पळय कामां जाय फटिंगपणां ती पेडण्यान कितें सांगलें ना तूं पेडण्यान एअरपोर्ट हाडलो पेडण्यान एअरपोर्ट हाडटाना पेडणेकारांक कितें सांगलें की पेडण्याच्या भुरग्यांक कामांक लायतले म्हणून आज एअरपोर्टार वचत जाल्यार तुका कळटा कितले पेडणेकार आहा ते फोटोप हें दुसरें एग्जांपल एनआयटी कुंकळ्या एनआयटी हाडली थंय कांय ना. आयआयटी सारकेच कॉलेज ते सर आमच्या भुरग्यांक हांगा प्राथमीक शाळा सुद्दां ना हय हांगा वचूं जाय आमकां कोडार गांवांत 3 किलोमिटर चलोन वचपाक जाय हां ते शाळा आमकां दिवंक जायना बालवाडी दिवंक जायना तेन्ना ती आयआयटी दिवंक जाता तुमचें मन भरून येता हें उलयता आसतना आनी हांव एक्चुअली जर भुरगो बालवाडीन शिकूंकूच ना तेंच्यान बेजीक शिक्षण शिकूना जाल्यार आयआयटीन खंय पावतलो भुरग्यां वयतले जाल्यार आमकां आमचे भुरगे फाल्यां पावचेच ना आवय बापायन पावचे पडटा भुरग्यांक आनी हे भुरगे खंय वचून शिकले फोण्या आमी सगळे कोडरा पड 3 किलोमिटर फुडें आनी 20 कलाक आमी खांडेपारा शिकल्या आणि स्कूल आणि बरं स्कूल आणि कडल्यान 10 किलोमीटर सगळे चलोन वचप चलोन यो कितले जे कितले पयलीं family आमचे आसा काका सादारण बीन शिकल्या पळय न्हू तो व्हडून व्हडून चडून तिकडे वयताले 40 फॅमिली आणि लोक कितले पयलीं हो रस्तो पसून नाशिल्लो क्वार्टराचे आणि क्वार्टरा आणि हांगा मेळून आमचे 1,500 लोक हां दोन्ही मेळून सगळ्यांचेर इफेक्ट जातलो आमचो गांव आमी हांगा चडशे इश्टी बांदव आसा आनी थंय ते गांवकार वाडो म्हणटा नाही आनी कसो विशय आसा म्हाका कशें दिसता 1,500चोच प्रश्न ना प्रश्न सैमाचोय आसा प्रश्न हो आसा की हांगा गवेरडे आसा हांगा वाघ आसा हांगा बिबटे आसा आनी हांगा जनावरां आसा हें डिस्ट्रॉय जालें म्हणटकूच तांचें घर खंयचें हें घर तांचें हें घर सोडून खंय वयचें पडलें लोकांच्या शेता भाटांनी वतलेत न्हू खंय तरी सकयल वतले फोण्या वतले आनी खंय वतले रवीन सांगलाय की बिबटे घरा आयले जाल्यार पोसा म्हणून मागीर तें करचें पडटलें आमकां म्हणजे फकाणां हें चलयता आमचें न्ही म्हाका वायट दिसता ह्या गोश्टीचें पूण हें उलयता आसतना गोश्टी समजना लोकांचे सेंटिमेंट हय हय हां ते बरोबर आसा ना ना हांव तुका एक सामान्य गजाल सांगता एक मेर्शे हांव मेर्शेचो सो आमची मेर्शे झर आयकल मेर्शेची झर ही फामाद तुमी आयकला आसतले मेडिसिनल व्हॅल्यू आशिल्लो ती झर डिस्ट्रॉय करपाक कारण वयर बिल्डिंगो आयल्यो आनी ते बिल्डिंगेचे सोकपिटाचें उदक खंय वचपाचें ते वचून बायन वताले वाघाची गुहा पळयल्या सकाळी वचोन आं ही बाय आनी भितर बसलो वचोन आनी फोटो काडला हांगा केन्नाय आमी जेवपाक बसया एक दनपारचे बरें शीत हुमण घेवन या आमचें पिकनीक करया घेवन येयला म्हणून आनी सांगया आमी जेवया केन्नाय वाघाचे घेवन या केन्ना सांगा म्हाका तुमी येता आमी आं तुमकां फोन करून येता रातचे बसल्या बरें न्ही आमी जेवण मेळटलें हय पळय वाघाची गो ही फामाद रे ते हांव भितर रावन कोण तरी एकटो बसलेलो आहा पळयल्ले दोग-तीग जाण बसोंक तो मेळटा बायोडायवर्सिटी हें आसा सुरेल आमचे बायोडायवर्सिटी नैसर्गीक तुजी विविधता जैव विविधता ताजो तो चीफ आसा ताज्या काम करता कोणाची सो तांकां हांवें सांगिल्लें आनी पळय आनी एक डॉक्युमेंटरी करून घालया म्हणून आमी कशें केलां जो पर्यंत ही गोश्ट मिडियाक कळना तो पर्यंत लोकांक कळना गोवा न्यूज अबान किंवा बाकीचे चॅनल कोण आयले न्यूजाचेर आमी पळयले ते जेन्ना आमकां गजाल कळ्ळी तेन्ना आमकां कळ्ळी गजाल आमी आयज जो तुमचो विशय आसा न्ही तो विशय आमी घेवन लार्जर म्हणजे आमच्या आतां पणजे पावले न्ही ते गांवांत पावता सो ते आमी लोकां कडेन पावयता तुमचो आवाज लोकां कडेन पावयता त्या खातीर आमी आयले हांगा दुसरी गजाल हे इतल्याचेरूच उरचें ना आतां प्रयत्न जातलो डिवायड करपाचो खरेंच इतलीच गजाल लक्षांत दवरा तुमकां कोण MLA आपोवंक शकता तुमकां कोण तुजो मंत्री आपोवंक शकता लक्षांत दवरा सगळ्या गांवांक घेवन वचा एकटे वचना कारण डिविजनाचो प्रयत्न सुरू जातलो तुमचे आज हांव एक मुद्दाम तुमकां दाखयता आनी व्हडली गजाल तर तुमकां आपयता न्हू तुमी आमदाराक सांगा नाल्यार कोणाक ताका गांवान यो म्हणून सांगा म्हाका दिसता हो शिरोडा मतदारसंघान येता न्हू सो शिरोडा मतदारसंघान येता म्हणून
हो प्रश्न तुमच्या आमदाराक विचारिल्लो. तो पाया पडटा. हे पळय हें पळयलें तुमी? हां पळटा तो पळयता हांगच्यान एकदां पांय पडा ताका. म्हणजे फुडल्या फावट जेन्ना मतां मागपाक येतलो तेन्ना पांय पडा येवं नाका म्हूण सांगा. सो प्रश्न पळय अगेन आमी राजकीय उलयता, राजकारण कुशीक धरून एक गोश्ट उलोवया. हे जें आसा तुमचें जें म्हणणें आसा तें सगळ्यांक पटपाचें कारण म्हणल्यार आमी स्वताच्या दोळ्यांनी हें पळयलां आतां जें कितें आसता तें. आमी त्याय जाग्यार या ज्या जाग्यार हें चलपाचें आसा पळय, कारण भितर एंट्री सरता आसतनाच दिसता की हें जंगल म्हणून, आनी तुमी कसता ती जमीन सोडली जाल्यार बाकीचें सगळें हें जंगलूच आसा. तें तशेंच रावतलें हें आमी पळया. पूण तुमकां कशें कळ्ळें की IIT येता म्हणून? तुमचे कडेन उलयले कोण पंच सरपंच? सांगता आमच्या वेळार नोटीस म्हणजे डिक्लेअर जालें. आमकां कळ्ळें कशें जो किशोर नायक गांवकारांनी एक दिलो गांवकरी गांवकरी हेजेर, तेन्ना लोकांक कळ्ळें. एक्चुली कशें आसा पळय, आमी आतां तुमी एडवोकेट म्हणटकीर तुमकांय आमी एक दिसता की सांगा थोड्यो गोश्टी कित्याक कारण कितें आसा फाल्यां आमी जेन्ना येतले तेन्ना तुमकांय थोड्यो गोश्टी आमच्यो खबर आसपा जाय. बरोबर. आमी प्रत्येकाक हें सांगपाना सांगूंक वचना कित्याक तुमी एडवोकेट, सो तुमकां रोखडेंच कळटलें कितें तें. सुरेश तिळे म्हणलें तुमी, आमी तेजे कडेन 1-2 फावटी सुद्दां आमी वचपाचो प्रयत्न हेजे पयलीं केल्ले, हें दुसऱ्या मॅटरा लागून, पूण ते सदांच बिजी आसता. ना हाका लागून ते अवेलेबल आसतले तुमकां सदां. आमकां कशें आसा आमचो कॉन्टेक्ट नाशिल्लो, तुमी बरे एडवोकेट म्हणून आमी तुमकां मेळपाक येताले. सो तुमकांय आमची आतां नंबर दिवन दवरता हांव. ह्यो गजाली आसा. कशें आसा आमकां जेदे वेळार कळ्ळें पळय न्ही, कळ्ळें म्हणटरीक आमी खंय तरी हांगासर एक जागृत जाले. आमचें तुमकां एक म्हणणें आसा की जर हें आमी नोटिफिकेशन आमी पळोवंकूच नाशिल्लें, अशें धरया की आमी पळोवंकूच ना, आमकां खबरूच ना कित्याक आमचे हेजे लोक आसा पळय न्हू हे बाजार करपी लोक. सकाळीं बाजाराक गेले, परत दनपारां येयले, कितें परत काम केलें, जेवले, दनपारां मातशें न्हिदले, परत सांजचें काम केलें. हो तेंचो सदांचो डेलीचो. सो ते पेपर वाचप हें न्यूज ते तांकां आमच्या लोकांक म्हणजे पयलींच्यान एक कांय येना. सो जर हें एक म्हयनो कळोवपूच नाशिल्लें आमकां जाल्यार तशें मेळावळी जाल्लें, 149चेर तशें तेंचें नांव पडलेलें, तीच परिस्थिती आमची जातली आशिल्ली. आनी आमकां खंय तरी काळखान दवरून हें सरकार जें आसा पळय न्हू करपाक सोदता, तुमकां आमी सांगूंक सोदता. आनी मागीर आमकां हळू कळ्ळें की 19 लाख जमीन जी आसा तितली तुमी म्हटले त्या प्रमाणे 5 लाख जी आमी कल्टिवेट केल्ली आसा, आमी थंय टेनंट म्हणून लागलेले आसा. आमी परचेज केली 1995 आमचे कडेन परचेज सर्टिफिकेट आसा, नांवां आसा आमची. आनी प्लस मेन जो मुद्दो आसा पळय न्हू ती प्रॉपर्टी आसा ती अनडिवायडेड आसा. आमची अनडिवायडेड प्रॉपर्टी आसा. कितें बार टूक जर आमी खंय उबे रावले जाल्यार आमी आमची जी जमीन लागलेली आसा 4,75,000 ती आमी खंयची जमीन म्हणपाक शकता कित्याक आमची ती डिवायड जाल्ली ना, मार्क केले ना खंय. सो तांकां लागून तेंच्यांनी आमकां खंय ना खंय तरी सर कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आशिल्ली. सो ते आमकां तेंच्यांनी कांयच सांगना. आतां 5 लाख जर जमीन जाली जाल्यार उरली जी जमीन उरता आतां आमी पयलीं कशें कल्टिवेशन करताले सर आमचे आतां जाणटे आसा पळय तुमी जाल्यार कळटलें. पावसान जे पळय आमी मिरसांगो रोयता, खांदळां घालप, मिरसांगो रोवप आनी तेच्या नंतर जुनान आमी ते खणप आनी रोवप आनी तेच्या नंतर ते उत्पन्न थंय मदीं आमी कितें करता आतां सुद्दां तें चालू आसा आमचें. थंय काजी रोवप एक 5 वर्सां तोच प्रोसेस आसता सेम. 5-7 वर्सांनी जेद्या वेळार काजी मोठ्यो जाल्यो की मागीर थंय सावड जाता पना, मागीर ताका थंय उत्पन्न तुमचें जायना. सो मागीर ते कितें करता मातशें फुडें वयता. अशें करून 200-250 वर्सां पयलींच्यान जे आमचे पळय जे पुर्वज आशिल्ले तेंच्यांनी थोडे करून जे वाडोवन दवरले उत्पन्न केल्लें ते 1995 आमी ती परचेज सर्टिफिकेट आमकां मेळ्ळी. आमी पयशे भरलेले, आमचे कडेन रिसीट आसा, परचेज सर्टिफिकेट आसा. 114 आसात ते सोड, पूण बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आमचे कडेन आसा. आनी आतां कितें जालें ते पुर्वज गेल्या नंतर आमची जी फाटली जी फॅमिली आशिल्ली तेंची तेंच्यांनी थोडे करून वाडयलें. सो ती आतां कमीत कमी जमीन 3 ते 3.5 लाख आमची थंय कल्टिवेट केल्ली आसा. काजी आसा, पणस आसा, खुबशें हें आसा. सो ती जमीन सुद्दां आसा पळय न्हू ती आमीच कल्टिवेट केल्या. आनी ती जमीन जी आसा पळय न्ही ती आमकां लागून आमच्या पुर्वजां लागून तयार उरलेली आसा. नाल्यार ती जमीन उरपा नाशिल्ली किंवा ते रान उरपा नाशिल्लें, ती जनावरां थंय उरपा नाशिल्लीं. हय बरोबर. ती जनावरां थंय उरपा नाशिल्लीं. तुमी आनी एक विशय म्हटलो की जनावरां आतां जर तुमी जर वयर वचून पळयत कमीच ते कमी हांव तुमकां म्हणटा आतां आमकां ते हेडीच्यान तुमकां तेल लागता तांकांय खबर आसतली कमीच ते कमी 200-250 गवे आसतले. आतां तुमी ते जर गवे तुमी जर रान जर ते कट केले ती जनावरां खंय वचपाची. सरकारान जर आमकां फाल्यां म्हटलें की तुमची जमीन आमी तुमकां सोडटा जी 149 लागलेली आसा कारण आमी कायदेशीर आसा तुमकां म्हणजे तुमकां आमच्याकूच चड ज्ञान आसा एडवोकेट आशिल्ल्या कारणान
आम्ही परचेस जमीन केल्या वन फुडीनाचेर नांव आसा सगळें आसा म्हणजे आमी आमची जमीन खंय वयची ना हे आमकांय कॉन्फिडन्स आसा बरोबर पूण आमची जमीन सोडून जर तुमी थंय IIT करता म्हटलें फाल्यां त्या खातीर अशें जर म्हटलें आनी तुमी ते IIT खंय करतले झाडां तुमकां कट करची पडली 100% मागीर ती झाडां कट केल्या नंतर तुमी कंपाऊंड बांदतले फूल आनी ती झाडां कट केल्या नंतर जनावरां जी हांगासर येतली पळय न्हू मागीर ती खंय वचपाची जनावरां दुकरां आसा दुकराचे मोठे मोठे कळप आसा साळी आसा ही जनावरां खंय वयतली साळ पणजे पावली पळय खबर आसा तुमकां तेन्ना तो बाजारात पावलो तेच म्हणटा आणि गो फोंड्या पावलो कोणी पावलो गोण्या गो सकाळी गेल्लो आणि साळ कसिनोन गेल्ली ना खरें सांगता तुका ती खंय साळ सर ते मागीर अशें ना म्हणजे कितें जालां साळीची जी जागा आसा थंय वयर ती सगळी दोंगर कापून ते डिएल बेलेफ तांणी ते दोंगर कापल्या सो साळीन कितें चिंतलें की आपले घर हरशें म्हणून पेड्या आला ते बोटी बांदल्यात सरकारान त्यो कसिनोच्यो थंय वचून 1-2-3 गेमी खेळून येवया म्हणून ना परिस्थिती सांगता म्हणजे ही गोंयकारांचेर परिस्थिती हाडल्या आमचेर मनांतल्यान मागीर राग येता ती साळ थंय पावता कशी ती पणजेची काय न्ही ती खंय ती वयर ते दोंगर कापल्या पळय थंयची वयली खंयची साळ आसतली ती आनी ते कसिनोच्या बोटी फुडल्यान ती सरकाराक इतलें जावन दोळे उगडना म्हणून कळना म्हाका सर म्हणजे अशें आसा सर की 8 लाख जमीन आमचे कडेन आसा हां आनी तशें धरा तुमी 8 लाख 5 लाख आमची जमीन 8 लाख गोंयां कडेन आहा 8 लाख गोंया कडेन आसा म्हणजे आमी तांकां गोंयाची जमीन न्ही ती जनावरांची जमीन प्रायवेट फॉरेस्ट 5 लाख आसा म्हणजे 8-5-13 लाख जाले उरले 6 लाख 6 लाखाची ते म्हणटा की सगळी जमीन जी आसा पळय न्हू ते म्हणटा सगळी खडपाची म्हणटा पात्रांची जमीन म्हणटा कोमदादीचो कोण तो तुमचो कोण आसता ताका एकदां हो प्रश्न विचारूंक जाय आमी जो आसा पळय न्हू तेणे हो रिपोर्ट जो दिला CMाक तो टोटली रॉंग आसा आनी हितून आमचे म्हणजे आमचे म्हणणे प्रमाणे हितून खंय ना खंय तरी मिनिस्टर इनवॉल्व आसा कोमलदाद इनवॉल्व आसा आणि जो रिपोर्ट तेच्यानी CMाक दिला म्हणजे तितून CMो खंय ना खंय तरी इनवॉल्व आसा आनी ना अशें आमी म्हणना सगळे एकाच मायेचे म्हणी ते सो आमी एकाच मायेचे म्हणी एक माझा प्रश्न आहे तुमच्याकडे जर तुम्ही मिनिस्टर इन्वॉल्व असा म्हणता पळय त्यामुळे तुम्ही मिनिस्टराकडे वचून उलयल्ले आसा तेच्या बाबतीन काय कितें म्हणलें आमचे क्वॉर्टराचे म्हणजे आमची मिटींग जी जाल्ली ती क्वॉर्टरा जाल्ली पयली आनी थंय आमी तेंच्यांनी आमचे सगळे सायनी घेतलेल्यो आनी ते सायनीचे एप्लिकेशन जे आसा ते तेंच्यांनी सुभाष शिरोडकरांनी व्हरून दिल्ले आसा म्हणजे ताका खबर आहा कितें आसता ताका खबर आसा मागीर आठ कित्याक जोडटा तर तो जो म्हणजे तो आमी फाटलो जो व्हिडिओ जो एक आतां कालच्यान व्हायरल जाता तुका दाखयला हांवें आतां तो ना पांय पडटा तो न्हू आनी एक तो सुभाष फळदेसाय सांग्यार तो सांगता की तुजे सुभाष फळदेसायाक तो सांगता की तू जर फाल्यां तुजे कडेन जर हांगा ती जमीन ना जाल्यार तूं यो शिरोड्यान आपूण दिता क्वॉर्टरान तितलीशी जमीन आसा म्हणटा तो म्हणजे क्वॉर्टराचें नांव तेणी क्लियरली आयच्यान 1.5 वर्सां पयलीं तो मेन्शन करता हाजो अर्थ कितें जाणा मरे ही हाका कॉन्स्पिरसी म्हणटा कॉन्स्पिरसी कशी हे ठरलां हांगा नाका थंयच्यान थंय व्हरया थंय तुमचो कोणी ते एग्रीमेंट मारल्या ते आमकांय मेळ्ळा थोडे एग्रीमेंट थंय सांग्यार थंयच्यान तो सांगता मागीर आमी हें करया आनी हांगा जमीन हाडया तुजो जो प्रश्न आसा तुज्या प्रश्नाचें हांव तुका उत्तर दिवपाक सोदतां की ज्या वेळार ते थंय गेले तेन्ना तेणी ताका सांगलें की आपल्या कडेन कांय ना तुमी तुमचे एक 10 जाण कितें तुमी आसात ते तुमी CMा कडेन आपूण अपॉइंटमेंट घेता CMा कडेन अपॉइंटमेंट घेता CMा कडेन आपूण अपॉइंटमेंट घेता आनी तुमकां आपूण कितें आसता तेजे कडेन तुमी उलोवया म्हणून पूण म्हाजो आतां तुमी जर विचारला त्या प्रश्नाचेर हांव तुमकां सांगूंक विचारूंक सोदता सुभाष शिरोडकराक की तुमी आमचे लोकल मिनिस्टर आसा म्हणजे आमच्या शिरोडा मतदारसंघाचे तुमी मिनिस्टर म्हणजे आमचे सर्वेसर्वा तुमी आसा तुमी डिसिजन घेवप कनेक्टेड टू कोडार जर म्हटलें जाल्यार कोडराचो जो रमेश पांडुरंग नायक जो आसा तो तेजो PA पयलींच्यान PA आसा आनी कोडराचो तो एक फॅमिलियर मनीस कोण सुभाष शिरोडकर सुभाष शिरोडकराक ग्रावंड लेवल सगळे कोडराचे सगळे खबर आसा सो तुका CMा कडेन वचोन तुका सांगपाची म्हाका तरी दिसता की कांय गरज ना म्हणून सुभाष शिरोडकरान जसो विश्वजीत राणेन स्टेटमेंट केल्लो की लोकांक जर IIT नाका जाल्यार आपल्याक नाका म्हणून तोच विश्वजीत राणे जो म्हणटालो की कितें जालें जाल्यार मेळावलीकूच IIT जातलें म्हणून बरोबर तेजे भायर तेजे नंतर जो स्टेटमेंट केल्लो विश्वजीत राणे की लोकांक नाका जाल्यार आपल्याक नाका म्हणून फाल्यां जर सुभाष शिरोडकर जर हो स्टेटमेंट करता जाल्यार हो हांगाच विशय सोंपता अशें म्हाका तरी दिसता पण ताणें आज पांया पडला तो पांय पडटा तो पांय पडटा कित्याक तो पांय पडटा आमकां तुमी आनी तें करूं नाका आपूण जें कितें केलां तें आपूण करपा दी म्हणून पयलीं उलयता तो मद उलयता मागीर विश्वजितान मागीर जे उलयलो पळय तो पावर पळय लोकां कडेन मरे कॅपॅसिटी आहा मत देंवोवपाची ही आतां वेळ आयिल्लो आसा ते तुमच्या हातान आसा तें मत देंवोवपाचो लोक कसो तो मंत्र्याचें आमकां पळय कशें आसा आमकां कोणाक टार्गेट करपाचें ना आमकां खंयच राजकारण करपाचें ना पूण जसो सुभाष शिरोडकरांचो जो दोंगर आशिल्लो थंय त्या दोंगराचो तेणें कितें केला बेतो केला
थंय त्याच्या दोंगरार त्याने बेतो केल्लो आसा आपल्या थंय शिरोड्या शिरोड्यार आणि तो बेतो तो आतां आमच्या दोंगरार हांगा करपाक सोदता ना हांगा म्हाका दिसता तशेंच आसा रे आतां पळय हें कितें विचार पळय ताणें थंय कितें केलां पळय दुसरी तशें गोष्ट तुमकां सांगूंक सोदता तो म्हणटा की 500 जॉब दितलो म्हणून तो सांगता 500 जॉब तो दितलो म्हणटा ती हांगा 500 जॉब तो उलयता अशें आमच्या हांगा एग्रीकल्चर फार्म आसा एक भुरगो आसा तेणें फाल्यां 5 भुरग्यांक ते कामां लावचे पयलीं एग्रीकल्चराक जी 1975 कोमुंदाचो तो फुडार जे आसा पळय न्हू तेंच्यांनी तांकां जमीन दिल्ली एग्रीकल्चराक 10 लाख जमीन दिल्ली थंय आयज आमचो एकटोय मनीस ना जाल्यार तूं कशें जॉब दितलो ते आमकां सविस्तर तें सांगपा जाय न्हू तूं तोंडान 500 जॉब दितलो 10,000 जॉब दितलो ते उपयोग ना दुसरो म्हाजो ताका प्रश्न आसा की तुजी जी कॉलेज आसा थंय ती सर्वीस तुजीच आसा तितून तुजे वर्साक कितले पास आवट भुरगे जावन वयता तूं हांगा म्हणटा आमचे की IIT जाल्या उपरांत आमचे म्हणजे आमचे 5-10 लाख भुरगे पास आवट जावन वयतलो म्हणटा तुजी जी कॉलेज आसा पळय न्हू तितून तुजे कितले भुरगे पास आवट जावन वयता तेजो आमकां रिपोर्ट दी न्हू रिपोर्ट तो दिवपा जाय पास आउट जावन जॉबांक कितली दिली काम विचारपा जाय सर पूण आमच्या शिरोडा मतदारसंघाचे तुजे कॉलेजीच्यान कितले पास आवट जावन भुरगे वयता तें आमकां सांग न्ही तूं बरोबर म्हणजे हेजो अर्थ असो आसा की तूं हांगा IIT करतलो पूण IIT कोण करतलो IIT कोण खंयचे तूं कशें जॉबाक लायतलो भुरग्याक आमकां सांग न्ही मातशें तूं सविस्तर तूं सांगपा जाय फटिंगपणां खंय खंय तरी आमकां काळखान दवरता पळय तुका आमी कोणाक टार्गेट करना आमी खंयचेच पार्टी बरोबर ना बरोबर पूण आमचे जे विचार आसा आमी जे हांगा शांततायेन जे आसा लोक जे पोट आपले पोट जे आसा पळय न्हू ते हेजेरूच भरता तेंच्यांनी भुरग्यांक आपल्या हेच हेजेर शिकयल्लीं आसा थंय ना तुमी आमचे जर पोटार पांय दवरून जर तुमी हे करूंक सोदता जाल्यार आमचे तुमकां रिक्वेस्ट आसा सर तुमकां म्हणजे एडवोकेट बाकीचे जे कोण आमकांय आतां लोक खुबशे मेळून गेल्ले आसा ताका लागून आमकां एक अशें म्हणटा पळय ते बूस्ट ऑफ एनर्जी ती आमकां खंय तरी मेळिल्ली आसा कित्याक जेन्ना हे सुरू जाता तेन्ना आमी खंय तरी एकटेच आशिल्ले आनी आमकां भंय दिसतालो की बाबा येदे मोठो प्रकल्प आनी येदो मोठो सरकार आनी आमी कितले आसा लोक हांगा 1,500 लोक आसा आमकां हें शक्य जातलें काय ना पूण आयज तुमी हांगासर येयले आनी हांव खरेंच मना पासून विकास प्रभू जे आसात जे कालच्यान आमचे बरोबर आसात कालच्यान परिचय आसात आनी तेंच्यांनी आमकां एक सपोर्ट केला की तुमकांय बीन हाडपाची जबाबदारी म्हणजे बाकीच्यो गोश्टी ज्यो आसात तशें तुमी म्हटलेलें आसा की आमी तुमकां जाता तितलो आमचे कडेन हेल्प करतले म्हणून 100% तशें तेणेय बीन आमकां उतर दिल्लें आसा की आमी आपूण आपल्याचे जे कितले आसा फूल आपूण तुमचे बरोबर आसतलो म्हणून तशेंच गांवचे म्हणजे गोंयचे जे लोक आसात आतां बेतोडे पंचायतीचे लोक आसात शिरोडा पंचायतीचे आसात बेतोडा बोरी पंचायतीचे पंचवडी पंचायतीचे आनी तेच प्रमाणे सगळे गोंयचे आयज तुमी सर मेर्शे साकून येयले सो अशें गोंय बऱ्या लोकांक जर आमकां सपोर्ट केलो जाल्यार सर हे आमकां खातीर खूब 100% हो विनय वे आमचो STचो लिडर तो सो ताका आमी सांगला की ST सांग तुमकां आतां हांगाच न्ही हांव मेळोवना गेल्लो जेन्ना IIT थंय गेले पळय न्ही हांव थंगा गेल्लो रिवणा तेजे नंतर लोलयांक हे केल्ले थंगा आमी गेल्ले कळ्ळें न्ही सो तेजे नंतर हांगा येयली सो हांव तुमकां हेजो हांव तुमचो म्हूण सांगता भाव तुमचो घराचो समजा म्हाका कळ्ळें न्ही जाल्यार गोवोरमेंटाक फक्त आमीच दिसता बाबा जाल्यार आमचो समाज दिसता म्हणजे तांकां खबर आसा आमच्या समाजाची प्रॉपर्टी आसा रायट गोरो आसा न्ही जाल्यार आमी मोस्टली मॅक्झिमम आमचो समाज भाटकार अंडर रावता सांग तुमकां एज अ कुळ मुंडकार ओके न्हू ते लक्षात दवरा जाल्यार आतां ही गेम चल्ला म्हणजे कितें आमचे कडेन डॉक्युमेंट प्रॉपर डॉक्युमेंट ना आतां आमची FRC खंय पावली तुमकां जाणा FRC जाणा चल न्ही फॉरेस्ट रायट एक्ट आमचो तो खंय पावलो थोडेच दिला आमकां काणकोणाक केला थोडो केला तो खाली पॉलिसी केला आमचो पेंडींग आसा हय खंय जाला मॅक्झिमम जालोच ना जाल्यार आजून पर्यंत हेंच चल्ला फक्त हेंचे कडेन डॉक्युमेंट ना प्रॉपर म्हणून हांगा हाडून हेंचे हाडा घालया आं पूण आमी भितले आमी कोण वाग मरे आमी ह्या धरतीचे आदिवासी सारके मागीर त्या सांग तुमकां तुमी भिवपाची गरज ना एज अ फर्स्ट म्हाजी आमचे स्टेशन एक आसलें आदी ब्रिगेडर्स म्हणून तेजे अंडर आमी येयल्ले इतले 18 स्टेशन जाली आमची STची पूण आदी ब्रिगेड जेन्ना येयले पळय न्ही तेन्ना साकून आख्खी हे भिवपा लागले राजकारणी मोस्टली BJP सरकार म्हणटा डायरेक्ट सांगता आनी मोस्टली जेन्ना BJP सरकार हांगा येयले पळय न्हू तेन्नाच हें जालां मरे पयलीं चलतालें अशें हें कितें चल्लां
तुमचे नजर दवरपा पुलिसूय धाडल्या हय जाणा सीआयडी येता ते आसतात सोडा भिवप ना तुमचो तिसरो प्रश्न सुभाष शिरोडकराक तो बेजीक एज्युकेशनाचो आसपा जाय प्री प्रायमरी एज्युकेशन पयलीं दिवपा जाय आणि प्रश्नूय तुमी एक सेकंड आमचो बरें आनी एक ऍक्ट आसा तुम्ही शिकला न्हू सगळीं सगळी हय हां पेसा ऍक्ट म्हण आसा हय बरोबर तो पेसा ऍक्ट आसा मरे तुमी पळया पेसा ऍक्ट आमकां सांगता कितें हो तुमचो गांव ही तुमची पंचायत तेजे अंडर आमकां रायट आसता ती आमी हें करपाचें थंगा पुलिसांक रायट ना भितर सरपाक तुमी स्टार्ट करा तुमकां नाल्यार हांव दिता सगलें आसा न्ही स्टार्ट करा तेजेर तेन्ना कळटलें कायदेशीर तुमकां कितें जाय पळय न्ही पळय आतां तो पुलीस तो खबर आहा आमकां ते आतां पळय आमी येतले म्हणून प्रॉब्लेम हांगा ते सगळे न्यूज कितें पावलो आसतलो जाता तें जा म्हणून सांगलें कापास जात दाखय विभाग रावता कोणाची एक गजाल सांगता ते हेजे सावंताची उतर पूण आमी आमची उतर करूया रस्त्यार येवन करची पडली रस्त्यार येवन करची पडली जाल्यार गोंयच्यान लोक हाडपाची जबाबदारी आमी घेता लक्षांत दवर ना पुलीस ना हांचे कितें कामचें कितें करपाक शकतले आमचे हजारां भुरगे मरे तयार हांव तो भुरगे म्हाजे आदर समाजाचे आमचे सगळें जालें म्हण तूं सांग मातशें वचांनी तुज्या अगेन्स्ट काय ना तुज्या अगेन्स्ट काय ना पण सांग हे आमी सांगला म्हणून सांग पण असलो रिपोर्ट पावपाकूय जाय ती बरी पावूंकच जाय आनी आमी मुद्दाम सांग की सांगून गेला म्हणून अमित पालेकर हांगा येवन सांगून गेला की हांचेर जर IIT लादली जाल्यार रस्त्यार पयलो उबो हांव आसतलो मागीर जाता तें कर म्हणून वरां उबारून कितलो फाटी मारता तो पळया कोणा भितर भाऊ आनी हांव दोगूय जाण आमी फुडें अशे दोगूय जाण रावतले अशें कान्यार हात घालून कळ्ळें कांयच भिवपाची गरज ना लक्षांत दवर हांव काळजांतल्यान तुमकां सांगता ही गजाल लक्षांत दवरा हांगसर मुद्दे एक ना खुबशे मुद्दे आहा रोड जनावरां हांचे उदकाचे जिवनाचे खूब सो असलेच जाग्यार IIT कित्याक हाडटा म्हणून दिसता तुमकां हे मरे म्हाका तरी खंय तरी दिसता सरकारचे रियल इस्टेटाचे षडयंत्र ह्यो जमनी सरावंडींग कोण तरी मंत्र्याच्यो आसतल्यो नाल्यार आनी कितें तरी विशय आसतलो कोणाक हॉटेल घालपाचें आसतलें अशें कितें तरी आसतलें कारण हांव म्हणटा की कसिनोक जी जमीन एक्वायर केल्या पळय पेडण्यां ती जमीन कसिनो कडल्यान परती घेया थंय घाला IIT कसिनो सरावंडींग GMRाक दिल्या पळय सायडीची जमीन रियल इस्टेट डेव्हलपमेंटाक ती जमीन परती घेया कांय ना मरे थंय कोणाचें कांय ना थंय IIT घाला एअरपोर्टी लागीं शहर लागीं हायवे लागीं गांव कित्याक डिस्ट्रॉय करपाक उठल्या सो हो जो हेतू जो आसा गांव डिस्ट्रॉय करपाचो हेतू आसा गांवाचें शहरीकरण करपाचो हेतू आसा आनी इट इज रियल इस्टेट स्कॅम अकॉर्डिंग टू मी सरकाराचे खंय ना खंय तरी मंत्री हातूंत गुंतल्यात MLA आसतले लोकल मिनिस्टर आसा खबर ना पूण कोण ना कोण तरी हातूंत आसतलो 100% सारखे एक सोदाचे उतारे सोदत सरावंडींग जाल्यार चिसून येतले कोण ना कोण तरी मंत्री आमदार कोणाचो तरी आसतलो 100% आसतलो हे सेम थंय आसलें 70 तालुक्यान ते मागीर थंय काणकोणांनी आशिल्ले आनी सांगे आमी ते पळयले सायडीच्यो जमनीचेर एग्रीमेंट मारिल्ले धारबांदोड्या एग्रीमेंट मारिल्ले सो हे हांगा कोणाचे तरी एग्रीमेंट आसतले सद्या एक 14चे उतारे दुसऱ्याच्या नांवार आसतले पूण जे लोक हांगाचे गांवकरी आसा पळय ह्या गांवकऱ्यांक हांगाच्यान हालोवपाची जी पद्दत त्यांनी अवलंबिल्या ती शक्य जावची ना गोंय लिबरेट जावन इतले वर्सां जाले हांगसर बेजीक म्हणजे बालवाडी ना स्कूल ना म्हणटात ना सरकार व्हडले उलयता मरे आमची इतली स्कुलां आसा आमची स्कुलां येवन पळोवची म्हणून हांगा स्कुलूच येवना अंत्योदय आमचे व्हडले बॉस ना आमकां बॉस ना हांगा बेजीक हेल्थ फॅसिलिटी बेजीक हेल्थ कळपा जाय ट्रान्सपोर्टेशन ना हेल्थ ना आता आवाज काढू पडतो तुमकां आता उगी रावला का पाय पडटा उगी रावला का आता मुखार सरा आमी आसा बरें आई आमकां खबर नाशिल्लें पयल्या सांगतो का न्ही आतां तरी तुमी मुखार सरा आमी आसा हांव कितें म्हणटा बालरथ जी आशिल्ली ती ST कॉर्पोरेशनांतल्यान डेव्हलप जाल्ली अशें म्हणटाले स्टार्टींग आतां कशें आसा ती खबर ना कोण फंड करता तें पूण हांगा आमी जेन्ना हांगा लास्ट 40 इयर्स आमी शिकतात आमी हांगा चलत वचून 3 किलोमिटर प्रायमरी शाळेंत शिकले मागीर आमी सेकंडरी स्कूल आमी 10 किलोमिटर चलत वचून शिकले तेजे उपरांत बालरथ येयली आयज पर्यंत ह्या कसमशे गांवांत ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 10 ते 15 भुरगे तरी शिकता आसतले पूण बालरथ ना ह्याच वर्सा बालरथ येता विथ पेमेंट करून आमी 400 रुपीज पर हेड
सगळ्यांनी agree ह्यो जावपाक गजाली आमकां कळपाक जाय गव्हर्नमेंट बांद्रा नावाच्या खाली प्रायव्हेट हे चलयता काय कितले किलोमीटर पयस आहा स्कूल स्कूल कितले किलोमीटर 10 किलोमीटर पयस आहा गव्हर्नमेंट टोटल कितले स्टुडंट वता घेता 15 भुरगे पर हेड 400 फाल्यां सकाळी IIT आमकां जर समजा जॉब दिता अशें म्हणून सांगता म्हाका सांग IIT एका जनरेशनाक म्हाका जॉब दितलो माझी 60 वर्सां जाली उपरांत मागीर कितें तुका सुद्धा मेळचो ना रे ना सांगता तुका माझे 60 वर्सां अरे उपरांत कस ती जमीन तुमची घेवन उत्पन्न काढून तुका जॉब दिवप हे कितें हय आनी आतां म्हाजे जर झाड हांवें रोयलें जर झाड रोयलें जाल्यार एक माड आतां एक हांवें बाई, एक रोयलें तुमकां सांगूं. म्हाज्या जनरेशनान जाल्यार नेक्स्ट जनरेशनान तरी त्या झाडाचें फळ खावपाक मेळटलें आता फॉर एक्झाम्पल हांव नियर बाय कुंकोलीम म्हाजी सायडीच्यान थंय NIT गेला जाल्यार थंय NIT आमकां जॉब कितले आसा आमची पयर आमचो एक प्रशांत सर म्हणून आसा आनी आमचो एक दोग आमच्या त्यांनी इश्यू काडलो पूण ते आमकां जॉब मेळ्ळा खरें कसले स्वीपर आनी सेक्युरिटी गार्ड ते ना ऑन द कॉन्ट्रॅक्ट म्हणजे कंपनी खंयची दिला म्हणजे NIT जॉब NIT म्हणटा आमकां जॉब IIT फाल्यां जॉब मेळटलो कितें गॅरंटी गाडी सुद्दां ते 11 महिन्याचो कॉन्ट्रॅक्ट चार जाण परत टेंडर ना 11 महिन्याचो सोंपलो गाडी तुका डायरेक्ट तो 11 महिन्याचो पुढे सुद्दां सांगता एवरेज ह्या कंडिशनान जर आमकां 50 पावता सर कित्याक सर ती आमची भाजी आमची आसता आमचे सगळ्यो ना आमचे नाल आमचे आसता भाजी आसता सगळें आमचेच आसता आमकां बाजारांतल्यान मार्केटांतल्यान चड गजाली हाडच्यो पडना जर एक नुस्तें सोडीत किंवा बाकीचे तांदूळ सगळें आमचें आसता न्ही म्हणटकीर आमकां तितलें लागना आमकां चडशें लागता तेल पद्दतीन आमी एक एसटी समाज म्हणल्यार एक सादें जेवण जेवता उकडेशी हांव येता एक दीस आतां एकूच काम करया आमी एक दीस आमी मदीं येता अशें सांजच्या वेळार येता आमकां मातशें वयर चलत ट्रॅक करया आनी मागीर तुमच्या कोण रांदता तो सांग घरचें बरें जेवण जेवण तें जाल्या उपरांत मागीर जेवपाक कोणाच्या घरा तें तुमी ठरय ओके ओके हांव फारसान आमंत्रण घेतलां म्हाका म्हणलां ह्या सगळ्या गोष्टींनी एक गोष्ट लक्षात दवरा तो पर्यंत तुम्ही एकठांय आसा आनी तुमकां कोण हालोवपाक शकता आमी आसा कित्याक आमी तुमच्या बरोबर आसा आनी तुमी एकठांय हांव कित्याक मेळावलीचें आमकां खबर आसा मेळावली हांव ऑलमोस्ट आमी कंटिन्युअस आशिल्ले मेळावली तांच्यांनी लोकांक फोडपाचो इतलो प्रयत्न केला पूण तो मेळावलीचो एकूय हांव तांकां सॅल्यूट मारता कित्याक बायलांक धरून भुरग्यांक धरून ते इतले त्या 6-7 म्हयने इतले अलर्ट रावले न्हिदनाशिल्ले म्हणजे ड्युटी घातली तांच्यांनी सकाळी रातची आमी रातचे आमी जागे रावतले आमी भोंवतले आमी पळयतले खंय कितें चल्लां जाल्यार हे सगळे करून लास्टाक विजय तांचो जालो तेंच हांगा करचें पडटलें कित्याक सरकार प्रत्येक गोश्टीन आपले म्हणणे कशे भशेन लोकांचेर लादप हेंच काम करीत आयलां त्या सरकाराक तितल्या ताकदीन आनी एक रावंड रिप्लाय दिवचो पडटलो आनी म्हाका दिसता तुमी तें आतां म्हणल्यार केलां हाजे मुखार कंटिन्युअसली करचें पडटलें ना कशें आसता न्ही सामकें सादूर रावचें पडटा तुमकां सिंपल गजाल सांगता तुमी देव खापरेश्वराच्या देवळाचें आयकलां आसतलें पर्वरीच्या जाग्यार आमी मरे गांवकारांनी म्हणजे लोकल जे आसा भजक जे आसा थंय बसून मरे रातभर रावले आमी ते दोनांक जेन्ना लोक मातशे हांगा ते हाडले आनी मूर्ती मोडली देवळ काडले म्हणजे देवा कडेन करूंक शकता जाल्यार तुमी कांय न्ही सो तुमी दीस रात ह्या गोश्टीचेर लक्ष दवरचें पडटलें आनी आमी त्या बरोबर आसा आणि व्हडली गजाल म्हटल्यार ते डेलिगेशनां म्हणटा पळय ते 10 लोक 5 लोक तुमी येया म्हणटा पळय तसलें करप ना तुमी म्हणटा ते गांवान येया गांवान सांगा म्हणपाचें तुमकां कोण गाळयो मारचे ना व्हायलन्स करप ना गाळयो मारप ना पण कितें येवन ते गांवान उलया फुड्यान सांग सगळ्यां कडेन डिस्कस हांगा यो आमी उलयता नाल्यार आख्खो गांव येता म्हणून खंय येवपाचें ते जावपाक दिवपाचो प्रयत्न तुमकां कन्विन्स करपाक ट्राय करतले हे करचे ना ते मोडटले हे मोडटले हांगा शक्यच ना रे तुमकां एक प्रश्न आसा बारीकसो तुम्ही म्हटला पळय जे पळय एज्युकेशन आमकां जॉब दिता म्हटला तशें जर तुमगेले भुरगे हांगासर शिकलेले आसा तांकां जर एज पर जितलें शिक्षण आसा ते हिसपान जर तांकां जॉब दिले तर तुमी ते जॉब एक्सेप्ट करतले काय ना आमी जॉब एक्सेप्ट करपाक ना प्रोजेक्ट ना जाल्यार जॉब कितें रायट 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 गरज ना जॉबाची आमकां आमी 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 खावन जेवन आमी बरे आसा जेवन बरे चड बरे आहा सर सर हांव तुका एक बारीक उत्तर दिता आतां जॉब दिता म्हणून आमकां कोण आश्वासन दितलो मंत्री दितलो सुभाष शिरोडकराक दिवचें पडलें सरकारा कडेन म्हाजी एक मागणी आसा बारीकशी 5 वर्सां पयलीं 72 कोटी दिवन
सरकारान एक जमीन घेवन दवरलेली आसा बेतोड हांगा शिरोड्या ती कोणाची खबर आमकां ती जमीन आनी तेच्या सायडीच्यान आनी थोडी जमीन घेवची तुवें तुका जर इतले जॉब दिवपाचे आनी तुका IIT करपाची जर तुका इतली उमेद आसा जाल्यार तूं ती थंयसर कर तुका शिरोडकार करपा दिता जाल्यार पळोवया पळय तरी तुका शिरोडेचे लोक तुका थंय IIT करपाक दिता जाल्यार तरी पळोवया तुका शिरोडेचे लोक थंय खंयच कांयच करपाक दिना म्हणून तूं आयज कॉर्डरान येयला साखळे जमनी आसा रे खूब करून दवरलेले आसा त्यो प्लॉटिंग आसा पळय ते प्लॉटांचेर बरो जावाय बरो सामको मुख्यमंत्र्याच्या हातूर जाला न्ही मागीर सामको तिनूय मंत्री थंयचे सपाट करून दवरल्या झाडां बिडां कापून मेकळी गोंयांत सध्या बीट पिलांनीचो विशय एक वटेन घडटा दुसरो IITचो विशय घडटा सो सरकार खरेंच लोकांक जाय ते कामां करता काय कितें पळय जे लोकांक नाका ते सरकार खंय ना खंय तरी लाटपाचो प्रयत्न गोंयकारांचेर करता अशें आमकां तरी दिसता हो जो विशय जेन्ना मिडियांत आयलो तेन्ना आमकां कळ्ळें म्हणजे ही गजाल अशी घडली की आमकांय खबर नाशिल्ली की कोडार सारक्या गांवांत ते IIT हाडपाक सोदता जेन्ना आमी बिट्स पिलांनीचो विशय उलयता 5 जाण भुरग्यांचो मृत्यू जालो 5व्या उपरांत आज बोवाळ जाता चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें की आपूण कमिटी केल्या म्हणून 4थ्या मृत्यूचेर ती कमिटी कोण आसा कोण मेंबर आसा कितें ताजी फायणी हें कांय खबर ना आज ड्रग्सांचो जो विशय आसा तो गांवांनी पावला आतां कोडार सारक्या गांवांनी तुमी आज वेगळ्या तरेचें एक शहरीकरण करून हे सगळे गांवांत ह्या हाडपाक सोदता होय मोठो प्रश्न आसा गांवची जनावरां गांवचें उत्पन्न गांवचे लोक गांवची जी कल्टिवेशन आसा ते वेगळा विशय हो विशय आसा की गांवांचें शहरीकरण करतात कित्याक गोंय आमचें इल्लेशें गोंयचे सैमूय इल्लेशे गोंयची रानां भाटां बेसां आमचे गवे रेडे आमचे वाघ इतलेशेच उरल्या ते जर नाश करपाक गेलो जाल्यार गोंयान उरतले कितें फाल्यां देवाची भुमी आज देवभुमीची परिस्थिती अशी करून दवरल्या की पणजे कसिनो आनी खंय अशे ड्रग्स आनी खंय क्लब्स ही परिस्थिती आसा गोंयची सो हें म्हाका दिसता कोडार सारक्या गांवांत हाडून कोडार डिस्ट्रॉय करपाक आमी दिवचे ना तुमी लोकां बरोबर आसा आयल्यात त्या खातीर जाय तितले येतले हांवें तांकां सांगलां मरे उकडे शीत आनी हुमण जेवपा येतलो म्हणून म्हाका कोणी सांगलां पणसाची भाजी बेस्ट मेळटा म्हणून घरा कडेन हांव क्वांटी आतां मागीर आतां नाका आसूं आमी निरपणस खातले पणस न्ही आतां फुटीच्या क्वांटी ती सांगा करूया सर बालवाडीचोय विशय आमची रिलेटिव्ह मुख्यमंत्री मागपाचो प्रयत्न गंजनाचे मेळी सर मुख्यमंत्री म्हणटा ह्या लोकांक कोण तरी फुसलायता म्हणून खरेंच सत्य आसा हें तुका दिसता आमकां कितें तांणी फोर्सान फुसलावन आपूण हाडल्या म्हणून आनी आमी तांकां फुसलावपा आयल्या म्हणून आरे ते बाबडे आपली व्यथा मानता लोक गोंयकार उलोवपाक लागले की तांकां फुसलावपाक कितें तांची शेतां आसा तांची घरां आसा तांची जे कसलेली जमीन आसा ताज्या आज्या पणज्यांनी केल्ली आज तुमचें वय कितलें 75 तुमच्या आज्या पणज्यान केल्ली म्हणल्यार 200 वर्सां पयलींच्यान जमीन कसता ती तो 75 वर्सां पयलीं ताका खबर आसताली ती जमीन ते कसताले म्हणून म्हणजे ताज्या बापायन खंय ना खंय तरी कशिल्ली 50-70 वर्साचेर बरोबर ताच्या पयलीं ताज्या आज्यान कसले आसतली पण बरोबर न्ही मागीर हे जेन्ना 150-200-250 वर्सां लोक हांगा जमीन कसता ती जमीन तुमी तांची घेवन कितें साध्य करपाक सोदता सरकार प्रत्येक वेळा IIT जे शेतां बागायती करतात थंय त्याच एरियाची निवड कित्याक करता होच मोठो प्रश्न आसा ज्या जाग्यार तुमी कसिनोंक जमनी दिल्या गेमींग हब म्हणून जमनी दिल्या शहरीकरण करपाक जमनी दिल्या त्यो जमनी अजून कांय वापराक पोचूना परत घेया आनी थंय घाला हांवें जशें म्हणलें तुमकां की पेडण्या कसिनो खातीर 4 लाख 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दिल्ली आसा सभोवताली आनीक जमीन आसा एक्वायर केल्ली थंय घाल IIT बरी मारती ते एअरपोर्टूय लागीं आसा तशें म्हणलें तुका थंय घाल थंय काय व्हडली कोण कल्टिवेशन करना ऑलरेडी एक्वायर्ड जमीन ती कसिनो नाका गोंयांत गोंयकारांक नाका म्हणून सांगला तरी पूण तो लागता तो पेडण्याचेर लागता आनी पेडणेकारांक तांणी कॅरट दिलो की जॉब मेळटले आज पेडणेकारांक जॉबूय मेळना आज जर एअरपोर्टार तूं वचत जाल्यार सगळे महाराष्ट्रा बॉर्डरांतले आतां MRFूय तेच करतालो MRFांनी सांगिल्लें की कुडाळ वचून घेतले म्हणून JMR एअरपोर्टान सगळे आसा ते महाराष्ट्रांतले आसा पळयल्यार कळटा तांकां मातशी कोंकणी येता पूण ती कोंकणीचेर कितें ती कोंकणांतली कोंकणी ती आमकांय कळटा न्ही आमी पिशे न्ही आमी त्या एअरपोर्टांतल्यान फ्राय करता गोंयकाराचीं नांवांय कळटा गोंयकार कोणते कळटा गोंयकार आसा खंय थंय सर्वीस झाडू मारपी टॉयलेट पुसपी थंय सेक्युरिटी ते MTSाचो स्टाफ कसो आसता पळय ग्रे कलर घालून ते सगळे हें गोंयकारांनी हेंच करत रावपाचें आनी तांकांय फाल्यां ती तांची कसता ती जमीन घेवन तांणी फाल्यां पिवन आनी थंय सफाई कामगार म्हणून रावपाचें म्हणजे गोंयकारांची ही लायकी सरकाराक दिसता हें जावपाक दिवचें ना आमी तांचे बरोबर आसा तांकां कोणूय फूस लावना आनी आमी हांगा फूस लावपा येवना आमी तांकां आमचो सपोर्ट दिवपा आयला आनी तातूंत भितर राजकारणूय ना आमकां खंय ना खंय तरी तथ्य दिसलां
आमकां हेंय पटलां की गोवो आज जर फोंड्या पावलो आनी साळ जर आज पणजे पावली ती साळ थंय कसिनोन खेळपाक येवना ना ती वयल्या बाजारांत तो गोवो थंय शॉपिंगेक गेल्लो आनी जो बिबटो जो रवी नायक म्हणटा की पोसचो म्हणून तो ताणें पोसचो ते ताच्या गार्डनान तो लोकांक सांगचे न्हय म्हणून पोस म्हणून. सो हे सगळ्यो गजाली आसा न्ही ह्यो सगळ्यो सरकार जेन्ना उर्मट जाता सरकार जेन्ना एरगंट जाता तेन्ना हें येता. आज सरकाराक गोंयकार दिसता की कांय पडून गेल्लें ना म्हणून. आज ही परिस्थिती गोंयकारांनी आपल्याचेर हाडल्या. सो म्हाका एक गोंयकारांकय सांगन दिसता की गोंयकारांक जागो जावचो पडटलो. हे उद्धट उर्मट सरकार जाला पळय एरगंट जे सरकार जाला तांकां एकदां दाखोवन दिवपाक जाय की हे पचचें ना हे सोंसचें ना म्हणून आमी तेन्नाच गोंय बदलतलें आनी गोंय बदलतलें जाल्यार प्रत्येक गोंयकारान बदलचो पडटलो. ते बदलल्या तांकां फूस लावना कोणी. स्थानीक आमदार अजून हांगा मेळूंक ना एक स्टेटमेंट सुद्दां येवंक ना. स्थानीक आमदारांना आज पांय पडले जेन्ना प्रश्न विचारलो तेन्ना. स्थानीक आमदार मंत्री आसा कापासदात ना तुजे कडेन सांगपाक की आपल्या गांवांत हें नाका म्हणून. शिरोड्या तुज्या घरा कडेन तुजी जमनी एक्वायर केली थंय घाल न्ही. प्रश्न हो आसा की हे जे मंत्री आसा ते आज प्यादे जाल्या ताका जर मुख्यमंत्री असो हालोवंक शकता तो भंय आसता काडलो काय कितें फाल्यां आपल्याक तर ह्या भंयान हे जगता. आपले कितें कशें करून ते मंत्री जाले आमदार जाले तांकां विकतूय घेतल्या. आज परिस्थिती अशी आसा की तांचें कांयच चलना. प्रॉबब्ली सेंट्रल गव्हर्मेंटान हांचेर प्रेशर हाडला आसतलें IIT हांगा जावंक जाय तातूंय कोणाचो इंट्रस्ट आसलो. तशीच आनी एक युनिवर्सिटी सावथाक करता ते ती प्रायवेट युनिवर्सिटी फ्रॉम गुजरात. ती गुजरातची कसली पारूल युनिवर्सिटी. पारूल युनिवर्सिटीचे डायरेक्टर कोण ते पळय खंय ना खंय तरी गुजराताचे पॉलिटिशियन हातून हे सगळे कित्या खातीर जाय आमकां आमचे भुरगे शिकतले थंय. प्रश्न हो आसा की तातल्यान एम्प्लॉयमेंटूय जनरेट जायना. बिट्सान कितले भुरगे आसा आमचे पळय बिट्स पिलांनीन कितले गोंयकार कामाक आसा ते सांगचे सरकाराक. तशेंच पारूल कितल्यांक जाणां लायतले तेय सांगचे सरकारान मागीर उलोवचे. प्रश्न तांकां ते जॉबूय नाका म्हणटा आमकां. आमी आमचें शेत करता सरकारूच म्हणटा आमी शेत करपाक जाय. सरकार म्हणटा गोंयकारांनी शेत लावपाक जाय जाल्यार जे लायता ती शेतां कित्याक काडून घेता सांग. तुमची सांगा विचार कितें आसता सर. बालवाडीचो विशय आहा तुमकां बालवाडी हांगा ना. बालवाडी आमची आसा पूण कितें म्हाजो भुरगो शिकता हितून पूण ती कशी आसा 4 दीस टिचर आसल्यार 2 दीस भायर नासता हेल्पर नासता. हेल्पर एक दीस आसल्यार 4 दीस टिचर नासता अशेंच चालू आहा. जबाबदारी कोणूच घेना. 3 किलोमीटर हो विशय न्ही आमी पर्टिक्युलरली तुजो वेगळो विशय आमी घेतले. हांव मिस्टर श्रीकृष्णाक हांव जबाबदारी काय विशय घेवपाची आनी ते जाग्यार जर पडना न्ही 8-10 दिसांनी तुमकां नंबर शेअर करता म्हजोय दिता ताजोय दिता. हे 8-10 दिसांनी हे जर प्रॉब्लेम सॉल्व जाना परत एकदा फोन करा की हें जावंक ना म्हणून. आमी पळया सरकाराक जाग्यार हाडटलो जाल्यार कशें जावं येवपाचें आमकां खबर आसा. खूब व्हडल्यो गजाली एसेंब्लीन व्हडले एसेंब्लीन केदे उलयले आमी शाळा इतले स्टुडंट वाडले तितले स्टुडंट वाडले. गांवांनी वता तेन्ना कळटा परिस्थिती कितें आसा ती. अमित तसो आनी एक प्रश्न सीएमान स्टेटमेंट दिता की बऱ्या कामाक लोक आडयता म्हणून बरो प्रोजेक्ट येता कितें बरें शिक्षणा फुडें ते लोक आडयता म्हणून तेजी तुमचे विचार कितें. हो बरो प्रोजेक्ट साखळे करचो. साखळे ज्यो जमनी तासून करून जे प्लॉटिंग केल्या पळय तो बरो प्रोजेक्ट ताणें आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन व्हरचो. हो बरो प्रोजेक्ट तांणी पेडणे आपल्या एका आमदाराच्या खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन व्हरचो. बरो न्ही प्रोजेक्ट तो. कित्याक अपोज करतले पेडणेकार कित्याक अपोज करतले साखळेकार करूं न्ही. हांगा कित्याक लागता लोकांक नाका न्ही तो. IIT नाका म्हणून आमी म्हणना. IIT इज अ प्रिमियम इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया बट डजंट मीन दॅट यू शूड पुट इट ऑन एग्रीकल्चरल लँड. हांगा भितर आसतना आमी जमीन पळयल्या. हांगा भितर सरता आसतना आमी रस्ते पळयल्या. दोनाय सायडान व्हडली झाडां आसा जंगल आसा. हे डिस्ट्रॉय करून तुमी हांगा IIT घालपाक सोदता ही बरी गजाल. पूण सर ना एक सांगता ह्या सगळ्या तांकां विचारनासतना सगळ्या गांवच्या लोकां वतीन हांव CMाक इन्विटेशन दिता. एक दीस ठरवया टायम ठरवया ताणें हांगा येवचें हे लोकां कडेन उलोवचें आनी मागीर सांगचें बरें काय वायट तें आनी एक्सप्लेन करचें तांकां की हो कितलो बरो प्रोजेक्ट. सर आनी एक गजाल आसा जे आतां तुमी त्या रोडान येयले वयर चल्ले ते रोडान येतना तुमी एक वेळ तुमकां दिसलं काय ना तें म्हाका खबर ना पूण नंबर घातलेले आतां झाडांचेर व्हडलीं व्हडलीं झाडां आहा तेंचेर नंबर घातलो. कित्याक आमचो आतां थंय पणस आसा हांगा कसले जर एक माड आसा तेंचेर सगल्यांचेर नंबर घातलेले आहा. रोड वायंडींग इतलो टायम आतां तुमी हांगा आसा जाल्यार तुमकां कितल्यो गाडयो दिसली आसतल्यो हांगा यो वच करता. 2 पयल्या मागीर हांगा रोड वायंडिंगाची गरज आसा तो IIT आनी फुडें कोणा तरी प्रोजेक्ट आसता. आनी भाई म्हाका सांग तुमकां तुमकां विचारले ते आनी नंबर घालचे पयलीं डायरेक्ट येता पेंट मारता आनी तेजे नंबर एकूच गजाल सांगता ते 8 लाख. आनी फाटी जर तेंच्यांनी ते सर्वे करपाक म्हणून कोणाकूच सांगनाशिल्लें की ते सर्वे करता म्हणून. हे आतां IITचो प्रोजेक्ट घेवन
हिटर्स येतलो आमचे सध्या जावपाक दिवपाक ना घराची कोणी तरी लेटर करूंक सांगू जाय न्हू लोकांक त्यामुळे जाग्याचोच विषय ना आयआयटीचोच जाग्याचोच विषय ना हांगा मरे ती जाली न्हू की हांगा सगळी रोड वायंडिंगूच जातली ती तयारी चालू आसा कितल्या लोकांचे हांगा बागायते आसतल्यो घरां आसतली वाटेन सगळी हे करून ते मागीर रोड वायंडिंगेच्यो सुरेल तू मातसो जाय तेन्ना तांकां हेल्प कर आसा वयता बरें आतां रोड वायंडिंग हे माड 4 काय कितले माड आसा हे पयलीं वयतले हे आतां कितले वर्सांचे आमी ल्हान आसतना 3 मिटराचेर आशिल्ले आतां ते कितले व्हडले जाल्यार पळय हो रस्ता आसा तितलो खरें जाल्यार आमी जावपाक खूब जाला तशें जावपाक दिना कारण कॉन्ट्रॅक्टराचे पॉल्सां भरपाक लागून हे रस्ते वाडयता वाडेल तोय सारको ना तुमी येतना पयला आसतलो 100 मिटर गेलो तो रस्तो 3 मिटर हा तो येतना मदीं मदीं 3-4 मिटर वाडिल्लो तो 100 मिटर मेट्टो क्लीन ना तो गेले सगळे व्हांवून गेले शेण काडले सगळे गेले शेणूच काडटा बांदला पळय हे तरी मातशे बरे आमच्या शहरान आमचो रोड पयलो हांवें तेच म्हणलें हे म्हणलें कितें काय म्हणून तो मातयेचो रोड डांबरी म्हणटात तो सामकें घाण हांव तेच आमी बीजेपीचे बुराक म्हणून एक कॅम्पेन केल्या बीजेपीचे बुराक म्हळ्यार पयला तुवें पयला मडगांव सगळे कडेन पयला असो रोड तुमकां खंयच पळोवंक मेळना आमी हे बीजेपीचे बुराक स्टार्ट केल्या उपरांत गोंयभर रस्ते केले तांणी खंय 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 आमी ज्या जाग्यार वता तो रस्तो करून उडयता हो विशय आमी घेतले ना ना आता करून घेवयात आमी तो हरशी म्हणून आमकां गाडी येवन बारीक बारीक गाडी घेवन वयता कशें वचपाचें आनी आमी 40 चिबळो घालून फोंडे वयता बाजारात पावसान रेबो पावस ना जाल्यार धूळ एक भुरगो जर मोटरसायकली वता रेब्यान पडपाक शकता धुळेन कसो वता धवे बिवे घालून आमच्या सारके आदवगात बी गेले जाल्यार पणजे पावता म्हणजे तांबडे जातले आनी गाडी येवन कितें उदक घुसळत की दुसरो बारीक घेवन वयता जालो काबार कळटा ते घेतले वय सामक्यो